आज हांव तुमकां कारात्याची भाजी करपाक दाखयतलें। ही भाजी कोडूक न्ही पूण रुचीक जातली। ही भाजी हांव दाखयता तशी स्टेप बाय स्टेप तुमी फॉलो करून करात। चला भाजी करपाक सुरवात करूया। कारात्याची भाजी करपाक हांगा 3 काराती अशी हांवें तासून कापून घेतल्या। ताजे मागीर हांवें एक मोठो टोमॅटो असो कापून घेतला, एक मोठो कांदो असो उबो शिनून घेतला, 2 मिरसांगो अश्यो कापून घेतल्या, एक बटाट अशें क्यूब कापून घेतला। ताजे मागीर 1 कुलेर जिरें, 1 कुलेर गरम मसालो हांवें घरा केला। तुमकां जर हाजें लिंक जाय जाल्यार हांवें आय बटनान दिल्लें आसा। हांगा अर्द कुलेर हळदी पिठो घेतला आनी हांगा हांवें घेतला 2 टेबल स्पून गोड अशें किसोवन। तुमकां जर चड थोडे तुमचे रुची प्रमाणे तुमच्यान गोडाची क्वॉन्टिटी एडजस्ट करूं येता। आतां आमी भाजी करपाक सुरवात करूया। हांगा हांवें 2 कुलेरां तेल घालून घेतलां जें गरम जाल्लें आसा। हातून आतां हांव हें जिरें घालून घेता। जिरें मातशें तरतरपाक लागलें की हातून ह्यो 2 मिरसांगो ज्यो उब्यो शिनिल्ल्यो त्यो घालून घेता, कांदो घालून घेता आनी कांदो मातसो गुलाबी जायसर परतोवन घेता। कांदो गुलाबी जाल्लो आसा, हातून आतां हांवें शिनिल्ली भाजी घालून घेता, बारीक शिनिल्ले बटाट घालून घेता, 1 कुलेर गरम मसालो आनी हळदी पिठो घालता आनी रुची प्रमाणे मीठ घालून सारकें सगळें मिक्स करून घेता। ही भाजी आमी उदक घालनासतना तळसूनूच करपाची। जितली ही भाजी तळशिता तितली ह्या भाजयेची कोडसाण वता। भाजी आमची 50% जाल्ली आसा। हातून आतां हांव टोमॅटो घालून घेता आनी 5 मिनटां शिजयता। भाजी आमची जायत आयिल्ली आसा। हातून आतां हांव सोय घालून घेता, किसयल्लें तें गोड घालून घेता, कोथमिरे पालो घालता आनी 1-2 मिनटां शिजयता। भाजी आमची जाल्ली आसा। तुमी ती मुद्दम करून पळयात आनी कशी जाली ती म्हाका कमेंट बॉक्सान कळयात। आनी तुमकां जर व्हिडिओ आवडला जाल्यार व्हिडिओक लायक करात आनी शेअर करात।